जाणा मगो तुमकां हांवें आयज कित्याक आपयलां मुद्दाम तें पळय पळय पळयलां मगो तुका जाय तसो कलर आसा आनी भितरली कितें आसा आं कितें गो हे पाय तुका हे गे पळयलां तशें तुका जाय तसो कलर आसा तुकाय बी हाडला पळय आनी भितर आसा आं कितें हे पळय मी तुका तुका सोदता पळय तसो कलर हाडला आनी तुजी शेजार न्यू मांग न्यू मांग गो तिका दी तिका दी हें दी आनी तिकाय सांग कितें आसा म्हणून म्हणून तुमची मतां मात आमच्या शंकर पात्रांवाक पावाचेर मारपाची आनी हॉटेल दिवडी खंयच घालपाना हें दिवन तुमकां खूश केल्लीं आसा पण फुडें दिवाळी दसरो कितें आसा पळय त्या त्या टायमार तुमकां कितें तें पावतलें पण तुमची मतां मात आमच्या शंकर पात्रांवाकूच पावाचेर मारपाची पावाक मार विसरूं नाका कितें पावाचेरूच मतां मारा शंकर पात्रांवाक एट टेंगो मायक एक्सरे कॉलिंग रोमियो फ्लाइंग स्क्वॉड 8 Tango Mike X-ray calling Romeo Flying Squad. A complaint has been received at 15.27840 degree north. Yes sir. Flying squad on the way sir. इलेक्शन कमिशनान सी विजिलन्स एप हो लॉन्च केल्लो आसा आनी आत्तां तुमी पळयले कसो गैरप्रकार जातालो तो हांवें कसो तो इलेक्शन जो हांकां दाखोवन दिलो तर हो सी विजिलन्स एप आसा तो एन्ड्रॉयड फोनाचेर आनी आयफोनाचेर तुमकां डावनलोड करून घेवंक शकता तुमी आनी तुमी हो एप मुजरत डावनलोड करचो आनी हो अशें चल्लेले गैरप्रकार आसा ते थांबोवपाचो प्रयत्न करपाचो